सोदपाची गरज ना, ती टॅलंट सत्तरी भितरूच आहा. आनी ह्याच तरेन तुमी ते पावलां घेवन ते एक फुडल्या वर्सा एक वेगळ्या लेवलार कमिटीन व्हरची. शिंदे आसा, दीपक आहा, वाडकर आहा, बाब आंद्राद आहा आनी आमचे सगळे तरुण जे हांगा आहा, आमचो माजी कावन्सिलर धर्मेंद्र बी हांगा, म्हाका खबर नासलो तो को-ओनर आहा म्हणून. आनी हांव पळयलां की सगळे आमचो मदींच पळयलो सत्यवान बसला म्हणून थंय मिटिंगाची आयज दांडी मारली, हांगा येवन बसला फोन घेवन हांव. आनी तेज्या भायर आमचे खुबशे फक्त शहरान बरे टुर्नामेंट जाता अशें कांयच ना, हो फक्त ब्रह्मा. आमचे सत्तरीचो लोकूय वेगळे तरेन ते करूं शकता. आतांच म्हाका कोण म्हणटालो, कोणी आतां सांगलें, दीपक म्हणटालो की श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार आमी ते टुर्नामेंट बी करूंक जाय. पूण ही पयली आयज ह्या वर्सा तुमी सुरवात करता, तुमी सगळे एकत्र येवन हो विचार तुमी घेतलो आनी फुडें सरले तुमी. आनी ह्या सुंदरशा कार्यक्रमाक म्हाजो तेंको आसाच आनी तेंको आसतलोच. आनी ह्या माध्यमांतल्यान सगळे तरुण भुरगे आनी तरुण पिढी तुमी सगळे एकत्र येता आनी हे कार्यक्रम म्हाका खरेंच दीस मनांतल्यान दिसता की यशस्वी जातले. आनी ह्या तरेनूच तुमी फुडें पावलां घेवची. हो जो तुमी आयज हो कार्यक्रम जो घेतला हातीन, हो जाल्या उपरांत तुमी मागीर व्हडले स्केलीर ते निश्चित करूं शकता. आनी म्हाका खात्री आहा की जे इनोवेशन आनी जे वेगळे तरेचे विचार घेवन आमचे भुरगे आसात, तुमच्याच माध्यमांतल्यान त्या लेवलाचेर तुमी कार्यक्रम आयोजीत करूं शकता. जे तेंको दिवंक जाय ते तेंको आमी निश्चित दितले, जे आमी सहकार्य करूंक जाय आमी सहकार्य निश्चित करतले. पूण म्हाका तरी एक अभिमान असो दिसता की आमचो सत्तरीचो भुरगो ह्या लेवलार पावला. आनी आयज सत्तरीच्या भुरग्याक कोणूच थारूंक शकना. आयज खंयचेय रिक्रुटमेंट जालें, कितेंय जालें, सगळे दृश्टीन आमचो भुरगो फुडें सरता, आपल्या ओन मेहनतीचेर फुडें सरता. आतां म्हाका आनी काल कितें तरी विशय आसलो, हांव खंय चर्चा करपाक गेलो, हांव तें उलोवंक शकना हांगा, थंय बी पळयल्यार सत्तरीचो भुरगो एक नंबराचेर. आनी म्हणूनच म्हाका एक अभिमान दिसता की आमचो भुरगो सगळे कडेन फुडें सरता आपल्या ओन हेजेर. आनी त्याच तरेन आमी खंय धक्को दिवंक जाय आमी धक्को दितात, म्हणजे खंय आमी हातभार लावंक जाय हातभार दितात, पूण त्या बरोबर आमचे भुरगे बी केपेबल जाल्ले आसा. आनी ह्याच तरेन तुमी कार्य करचो आनी ह्या सुंदरशा ह्या कार्यक्रमाक यश येतलेंच. आनी म्हाका खात्री आहा की आमचे खुबशे भुरगे हांगा जे आसा, खूब परिचय आसा. हो सिंगर आमचो म्हाका जीव खातलो पयलीं, म्हाका खबर नासलो तो म्हाका येवन सांगतलो इलेक्शन आपूण कितें करतलो म्हूण म्हाजे खातीर.